बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सो मोग आणि पवित्रत्म्या सो एक वोट तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. मग भाऊ बहिणीनो, देवान संसाराचो असोही मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ताणे संसाराक समर्पण दिलो. कित्याक ताका सत मानतेल्याचो कोणासो नाश जायना जावच्याक हो देवान आमचो मोग आमकां दाखिल्ली रीत. आनी सुमियान कुरसार मरोन जी पुनर्जीवन जावन ह्या मोगाचो अनुभव आमकां दिला आनी ह्या मोगांत आमी रावजय म्हणून तो सांगता. खुरीस आमी पळयत आसतना देवाचो हो अपरिमीत मोग आमकां उडासाक हाडटा. आनी तेंचो कुर्साची खुरू आमी काडतनाय तेच बापाच्या मोगाचो अनुभव आमकां जाय जायचय आनी त्या मोगांत आमी जियेजय. एमिसाच्या बलिदाना वेळार आमी देवाक अर्घां बलिदान भेटोवया. आपल्या पुताच्या बलिदाना वरवीं आमकां ताणें जिवीत दिलां आनी जिवीत बरोवन ओमथोंच्या मापान दिलां आनी जिवीत इतल्याच उर्बेन आनी उमेदीन जियोवच्याक जसो आदार आनी कृपा ह्या मिसा वेळार मागया. तशेंच आमची पातखां आमची अस्कत खंय वळखून घेवया. देवाच्या मोगाक प्रतिमोग दाखोवन येतल्या खातीरय पश्चात्तापव्या आनी बोक्सांनी मागया. सांगता आमी म्हणया, हांव पातखी सर्पवेदा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो जोगण्या उसरून सांगता. मनान चिंतून तोंडां उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातखां केल्यान हमसो अपराध हमसो अपराध हमसो गोड अपराध ह्या पसूत घेवन सदां संपवार मुरयेक सगळ्या देव दुथांक आनी भुक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करू आनी आमची पातखां बुगसून आमकां सस्नाच्या जिविताक पावो. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या देण्यान आमकां सोडवण मेळटा आनी आमी तुजी आपणायलेली भुरगीं जावंक पावता. तर आमचेर तुज्या मोगाच्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. जेजूचेर आमी बाबार दवरता देखून खरी स्वतंत्राय आनी सस्नाच्या जिविताचें दायज आमकां फावो कर म्हूण मागता.
आमच्या सुमिया तुझ्या पुथा जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझ्या सव्या पवित्र आत्म्याच्या एक फोनांत जियेता आणि राजवट चलयता सस्नाच्या सस्ना सांत पावलोन फिलिप्पी घरांत बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप भावां भयणीनो जेजू क्रिस्त सैमान देव तरी त्या समासंपनाक तो लपदोन रावलो ना बगाय मनशा सारको जावन गुलामाचें रूप घेवन ताणें आपणाकच पुर्णपणी खाली केलो मनशा रुपान तो दिश्टीक पडलो आनी आपणाकच कलतोकन मरना पर्यान खुर्साच्या मरना पर्यान तो विदेश जालो देखून देवान ताका अति उंच उबारलो आनी स नवा प्रास वर्तें नांव ताका दिलें अशें ताणें कुशी वेली भागवजय म्हूण ह्या नांवाक हरेक दिंबी सर्गी संवसारी आनी पाताळी आनी परगटी जय म्हूण हरेक जिबेन देवा बापाचे महिमेक जेजू क्रिस्त म्हूण सोमी देवाचें उतार हें Hallelujah, hallelujah.
सर्वेस पर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू जुआं परमाने जेजु क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसुम्या जेजुनु निकोदेमाक सांगले सर्गीन थाव देवनायिल्लो मनशा पोत शिवाय हेर कोणी सर्गी सोडून गेल्लो ना जशें मैजेन अरण्यान सरपाक उबारिल्लो तशें मनशा पोताक उंच उबारूंक जाय तो वळू ताका सत मानतल्या हरी एकल्याक सस्नीक जिवीत लाभतलें देवान संवसार असो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो ताका सत मानतल्या कोणासू नास जायना जावच्याक बघार ताका सस्नीक जिवीत मेळच्याक कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसाराक दडलो संवसाराची न्हीद करच्याक न्ही बघार ताचे मारिफात संवसाराची सोडवण जावच्याक देवाचे उतर हे जेजू थंय मोगाच्या भवनो भयण्यानो हरये कडेनय आमचे बोवारी आमकां कुरीस पळोवंक मेळटात आमच्या इगर्जच्या वयर कुरिसात हांगासो कुरीस आनी बज्जोडी इगर्जो कुरीस म्हज्या कुडान ताणतो म्हाका दिसता रातीक सोबीत दिसतात उजवाड हरये काही गरजेच्या वयर व्हड व्हड खुरीस घाल्ले आमकां पळयता हांव तशेंच क्रिस्तांवांच्या सिमेस्त्रींत हरये फोंडाचेर खुरीस आसात आमच्या क्रिस्तांवांच्या घरांनी खुरीस आसात तितले मातें थोड्या शहरांनी ह्या हळ्ळेक येता आसतना हळ्ळेक भितर रिक्त आसतनांत व्हड व्हड खुरीस आसले आमकां पळोवंक मेळटात गोंयांत गेल्यार आमच्याय तशें गांवांत आसात आनी तशे कडेन चार मारो कुडसोंचे कडेन खुरीस आसले आसात ह्या वयर बार दोंगरार खुरीस आसात हांगा थावण कोडयाळ तो बिश्वड जाल्यार तुमकां बंटवळसो थंय हे खुरीस दिसता तेणें मुखार गेल्यार लॉरेटो दिसता अशें गुड्यांचेर खुरीस आसात तेका कुशीन जाल्यार आनी एक कुशीन आमी खुर्साचो गुर्त काडता हांव प्रत्येक तरान ह्या जाक आशिर्वादीत आसतना खुर्साच्या गुर्तान आशिर्वाद दिता सक्रामेंत आमी घेतनाय खुर्साच्या गुर्तान सक्रामेंत आमकां मेळटात तितले मात न्हय आमकां बेसावां आशिर्वादां दिवची खुर्साच्या गुर्तानच उदक बेजार करचें जावं वाहनां बेजार करचें जावं सकड खुर्साच्या गुर्तानच आनी आमी सकाळीं उरताना खुर्साचो गुर्त काडनस उर करता हांव आनी रातीं न्हिदोंक येताना आखरेक खुर्साचो गुर्तूच काडचो गडगडो जगलो ना आयल्यार खुर्साचो गुर्त काडून भियान आनी अशें खुर्साचो तो गुर्त खुरीस आमकां मोग आसूं म्हणल्यार आमी दाखोवन दिता पूण एक सवाल येता ह्या खुर्साक पळोवन ह्या खुर्साचो गुर्त खाण आमकां कितें बरेंपण जाता आमच्या हिंदू भाऊ मंत्र सांगतात त्या मंत्राक सकत आसा म्हणटात तशेंच खुर्साक खुरीस आमी न्हेसल्ल्या वेळार या गल्ल्या वेळार आमच्या घरा खुरीस आसा जाल्यार ह्या खुर्साचो गुर्त घेवन आमकां आशिर्वाद दिता आसतना कितें घडता गे आमकां कितें तरी घडता गे चिंतूंक पडलें आमी कितें घडता कितें मंत्र आसा कितें मॅजीक कितें मॅजीक घडता गे या कितें अजापां घडतात गी मोगाच्या भोवन आनी भयणीनो खुर्साचो गुर्त ह्या खुरीस तो रुखाड जावं ते लोंकड जावं खंयचेय भांगर जावं कितेंय जावं ती एक वस्त मात्र पूण तो खुरीस पळोवन तूं कितें समजताय आनी ताचेर तुका कितलो पात्य आनी बरवसो आसा ताचेर हुंदोवन आसा ताचो परिणाम या ताची प्रतिक्रिया आनी आमकां क्रिस्तांवांक हो खुरीस भोव मोग आसो कित्याक म्हळ्यार त्या सुकुर्सार सोमयान मोरोन बापाच्या मोगाचें उगडापण आमकां केलां बापाचो मोग ताणें आमकां दाखोवन दिला देखून खुरीस आमी घरा घालो जाल्यार त्या खुर्साक पळयत आसतना
पापाचा मोगासो उडा समका येता आणि याच्या वांजलांत आम्ही ऐकल्या प्रमाणे देवान संसाराचो सोई मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो कित्याक ताका सत मानतल्या कोणाचो तूं नास जायना हे मनशा उद्देशान देखून खुरीस हांव पळयता जाल्यार खुरीस हांवें खुर्साचो गुर्त हांव काडटा जाल्यार ह्या खुर्साचे खुर्साक हांव पळोवन नामान करता जाल्यार एकच देवाच्या मोगाचो अनुभोग म्हाका थंयसर मेळटा आनी देवा म्हाका आशिर्वाद दितना जाल्यार बापाच्या मोगाच्या आशिर्वादान हांवें जियोवचें म्हणली ती प्रज्ञा तें चिंतप तो भावार्थ म्हजे थंय आसा करता मोगाच्या भावा भयणीनो कुर्साक कुर्साचो गुत्त काडचो ह्या कुरीस आमच्या घरा दवरचो ह्या कुरीस हांवें म्हजे न्हेसचो म्हज्या गळ्यान घालचो ह्या तो आमी वापारचो आसा ती एक बावार्थाची एक करणी ह्या बावार्थ उसारणी म्हण येत हांव ह्या क्रिस्ताक पातयेतां देवाच्या मोगाचो प्रतिरूप ताका हांव पातयेतां बापा फ्रांसिसान म्हणले बरी जेजू बापाच्या काकुतीचे मुखामळ देखून ह्या बापाच्या मोगाक हांव पातयेतां म्हणली कुर्साचे ते आमी घेता आसतना ती एक बावार्थाची उसारणी कुर्साचो गुर्त एक मागणें कसलें मागणें हें क्रिस्ताक मोतयेंत आनी म्हज्या काळजांत निरंतर हांव जगून दवरतां म्हज्या मोतयेंत आनी म्हज्या काळजांत मोतयेन कित्याक सोमयान सांगले बरी हांवें जियेजय काळजान सोमयान जियेल्ले बरी हांवें जियेजय म्हळ्यार उद्देशान तें मागणें म्हळ्यार तोंडान म्हणचे तरी उतरां न्हय मागणें म्हजे जिवीतच आसा देखून क्रिस्ता सोकूर्त हांव काडटा जाल्यार क्रिस्त म्हज्या मोतीन क्रिस्त म्हज्या काळजान आनी ही जबाबदारी हांव घेता आनी ती जबाबदारी घेवन हांव जियेतां म्हळ्यार तें एक मागणें मोगाच्या भोवन आनी भयणीनो क्रिस्त खुरीस आमकां बापाचो मोग दाखोवन दिता म्हळें दोन तरांचो मोग ह्या संवसारांत आसा ताका इंग्लिशान म्हणटात मनिफिसेंट लव आनी लव मेड अप ऑफ सफरींग मनिफिसेंट म्हळ्यार मोग म्हळ्यार हांगासर आमी हेरांक गिफ्ट दिता वस्तू जावं फळ वस्तू या कितें गिफ्ट दिता गिफ्ट दिवन आमी वेता पूण आनी एक हांगासर तितल्यान मनिफिसेंट आमी केलें एक गिफ्ट दिवचें धाकल्याक आमी आस्पत्रीन कोणी आसात जाल्यार भेट दिवंक येता हांव आनी भेट दिवन वचून तांकां कितें फ्रूट्स जाल्यार दिवन आमी पाटी येता तें मनिफिसेंट लाव एक देणें दिल्ले बरी पूण आनी एक रीत आसा खंय आसा लाव मेड अप ऑफ सफरींग पिडेस्त आस्पत्रीन आसा ताचे सांगात हांव रावतां ताची सेवा साखरी करता म्हजी न्हीद हांव कळटा रात सगळी रात एम आय सी यूंत आय सी यूंत आसल्यार भायर बसोचे थंय राखून रावचे म्हणून न्हीद कळटा म्हजो सुशेग हांव सोडटा म्हजे त्याग हांव करता म्हजो वेळ हांव दिता आनी हांगासर हांव कश्ट जाता तो आनी एक तरासो मोग लव मेड अप ऑफ सफरींग कस्तावर तो मोग आसा जाता देवान आमचो कसो मोग केलो दोनी तरांनी ताणें केल्लो आसा जेन्ना देवान हो संवसार रचलो सगळीं रचना रचलीं आनी कितें सकयल रचलें त्या दळा देवान आमकां हें देणें जावन दिलें पूण आनी एक रितीन देवान मोग कितें केलें आपल्या एकल्याच पुताक आमचे संगी धाडलो आनी तो येवन आमचे सांगाता जियेलो पातक एक सण सकट तरान तो आमचे बरीच जालो देव आमचे सांगाता इमानुवेल आनी हें सोमयान करून दाखयलें हाका हो कसलो आमचे बरी जालो आनी आपुर्बायेन आयच्या वाचपांत आमी आयकलें कितें वाचप आमी आयकलें थंयसर तें आमी आयकलें विविध हंतांनी तें आमकां भोव आपुर्बायेन सांब पावलून विवरशिल्लें आसा आनी कित्याक जेजू कसलो म्हणलें आमकां सांब पावलो भोव आपुर्बायेन गलात घरान बरयल्या पत्रान दुसऱ्या अध्यायांत विसया वळेर तो सांगता सांब पावलो म्हणटा ताणें म्हजो मोग केलो आनी म्हजे पासत आपलीच भेटवणी केली ताणें म्हजो मोग केलो आनी म्हजे पासत आपलीच भेटवणी केली हांगा तो मी म्हणटा आसा ही लव्ड मी एन्ड गेव हिमसेल्फ अप इन सॅक्रिफायस फॉर मी म्हजो मोग केलो म्हणटा आमचो म्हणून ना तो मी नॉट अज कित्याक तो म्हजे पासत न्हय आमचे पासत कित्याक म्हणटा म्हजे पासत हरियेकल्या जल्मल्या हरी एका व्यक्तीन सोमयाचो मोगाचो अनुभोग जोडी जाय म्हूण सांपवलूचे सांपवलो म्हणटा आनी त्या देखून देवान ही विंचवणी केली हरी एका व्यक्तीन जेजूचो मोग करी आनी तो वैयक्तीक तरान आमचो मोग करता खुर्सार मरोन जेजून उगडापा केल्लो मोग
मनशांच्या गिन्यानाच्या की वर्तो तो आमच्यान आटापूंक जायना, आमकां समजूंक जायना. आमी आमच्या मनशाच्या नदरेन आमच्या गिन्यान आमी पळोवंक गेल्यार तें समजना, पूण वैयक्तीक थरान तरी आमचो मोग केला. आनी हेच्या फिलिपीगरां बरयल्ल्या पत्रांत आमी आयकलें विविध हंतांनी देवाच्या मोगाचें उगडापोवन थंयसर जाल्लें आसा. पयलें आमी तें वाचता, जेजू सैमान देव, सैमान देव, पूण देवाचें घर खंय? देवाचें घर सर्गार. पूण सर्गार तावन तो ह्या संवसार हें आयलो, तें पयन व्हडलें पयन तें, आनी ताका आनी तरी तो मुनीस जालो. ह्यो एक मिस्तर आमच्यान समजूंक जायना, पूण देवान तसलें एक मॅट काडलें, देव तरी तो मुनीस जालो. आनी दुसरें हंत पळयता, तो मनशा मदें आयलो. आनी कशें आयलो? मनशा मदें विविध वर्ग आसात, ग्रेस्त, दुबळो, आनी तशेंच शिकपी, अशिकपी, विविध वर्ग आसात. पूण ताणें खंयचो रूप घेतलें? आनी आमकां सांगता हांव, गुलामाचें रूप घेवन तो आयलो. समाजान सकयले वर्गांत तो आयलो, गुलामाचें रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणी खाली केलो म्हणटा सांब पावलू. आनी तिसरें मोगाच्या भावा भयणी रावन तो देव, तो देव. पूण देव मरता गी, देवान मरोंक नजो, मेल्यार तो देव न्हय. पूण हांगासर देव मरता, मरता. तशें म्हळ्यार नालिसायाचे तो सोडवण मेळच्या पासून, सगळ्या मनशा कुळाक सोडवण मेळच्या पासून ताणें मरजय पडटा. आनी मरना पर्यंत तो बापाक विदेय जालो म्हणटा सांग पावलो. आनी सोवत्या मोगाच्या भावा भयणीनो, कसलें मरण तो मरता? इज इट ए डिग्निफायड डॅथ? नालिसायाचें मरण तो मरता, कुर्साचें मरण, नालिसायाचें मरण तो मरता. कित्या पासून? कित्या पासून नालिसायाचें मरण मरता? आनी आमकां कोत्ता आसा, मेल्या उपरांत निखेपितात, निखेपिल्या उपरांत ताचें जालें म्हणटात, संपदलें ताचें, जा व्यक्तीचें जालें, देवाचें थंयसर जालें. जेजू तित्त म्हणसर देवाक विदेय जालो, खालतो जालो. आनी आमच्या मनशांची थंयसर पळयता, सोम्यासो हो मोग मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी कसो समजूंचो? देखून सांग पावलो म्हणटा, हरी एक दिंबी मोड जाय ताच्या मुखार, हरी एक दिंबेन दिंबी मारी जाय. कित्याक हो वर्तो मोग आमच्यान आटापूंक जायना. देखून मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, खुरिस्त जेदना आमी कुर्साचो गुर्त काडटा, ह्या कुर्साक मान करता. मोगा देवाच्या मोगाचें हें चित्रण आमच्या दोळ्यां मुखार येवंक जाय, तर आमची वाट खंयची? मोगाच्या भावा भयणो, देवाच्या मोगाक आमी कितें प्रतिक्रिया कशी दाखोवची? ह्या कुर्साच्या त्या मोगाक, त्या सत्ये कसली प्रतिक्रिया आमची? आमची प्रतिक्रिया एकच, कुर्साची वाट, कुर्साची वाट. आमी कुर्साची वाट करता, कुर्साची वाट म्हणटा आसतना तें दूख बेजारायाची वाट म्हण आमी चिंतचें. दूख बेजारायाची वाट, कुर्साची वाट, दूख बेजारायाची वाट न्ही, कुर्साची वाट भोवा प्रभायाची ती आसा. सोम्यानंतर म्हणलें आसा, कोणी जर म्हजो पाटलाव करूंक खुशी व्हरता तर तो आपणाकच इनकार करूं, आपलो खुरीस दिसान दीस उखलून घेवं आनी म्हज्या फाटल्यान येवं. दिसान दीस आपलो खुरीस उखलून घेवं, म्हज्या फाटल्यान येवं. दोन कुर्साची वाट हांगासर आमी येता आसतना सोम्याची आनी एक उतर हे आमी मतीन दवरूं जाय, म्हजें जू व्हावंक सुलाभ, म्हजें वजें हळू म्हणटा सोमी. दिसान दीस आमचो खुरीस घेता जाल्यार सोमी जू म्हणटना दोग जाण वयतात, दोग पाडे आसतात न्ही, दोग जाण एक एक खांद तर आनी एक खांद. म्हळ्यार हांव खुरीस वयत आसतना म्हजें सांगता सोमी खांद दिता, दिसान दीस म्हजें सांगता सोमी आसा. देखून म्हजें जू ववोंक सुलाभ, कित्याक तोय आसा सांगता, आनी म्हजें वजें हाळू, ही आमची कुर्साची वाट. आनी कुर्साची वाट करची करतना कितें जाता? वो खुरीस मोगाच्या भावा भयणी न्हू, खुरीस आमकां बरवसो दिता. द क्रॉस ऑफ क्रायस्ट गिव्स अस होप, आमकां बरवसो दिता, बरवसो खिंडिल्ल्या जिवितान आमकां बरवसो दिता. आयच्या वांजेलान आमी आयकल्ले प्रमाणे पुताक सत मानतेल्याची न्हीद जायना, ताका बरवसतेल्याची न्हीद जायना म्हणटा जुवांव आपल्या तिसऱ्या अध्यायान 17व्या ओळीचेर. कोण सोमियाक बरवसता ताचो खुरीस काण येवन जियेता ताची न्हीद जायना. अकरेची तो येदळ सांपलो जुवा मागीर सांगता ताची येदळत न्हीद जावन जाल्या, कित्याक ताचो खुरीस खाण येवन तुवें येताय. वो बरवसो आमकां, देखून आमी सोम्याचो पाटलाव करता, खुरीस घेवन आमची न्हीद जाल्या, अकरेची झडती आमकां ना, कित्याक सोमी आमची न्हीद जावन जाल्या म्हणटा सांग जुवा. देखून हे बरवशाचे आमची ती वाट, कुर्साची वाट. आनी दुसरें,
The cross of Christ gives us courage. So mi aso to kuris amka bol dita gatai dita amka dhair dita kityak amche mukar somyan kuris ovello asa ani to ya kuris avon to tacha mahimet pavla ani hau somyacho kuris kevan yata zalyar somyacha patlan yata zalyar hau tya somyacha mahimek ami olog jata somyacha mahimet hau bagidar jata dekhun ami dhairan mukar veche कितलो जन संत भक्त धैर्यान मुखार गेले कित्याक सोम्याच्या महिमेन ते भागीदार जाले आनी हांव आनी तूं येता जाल्यार तेतू सोम्याच्या कुरी सोवण येता आसतना सोम्याच्या महिमेंत आमी भागीदार जाता हांव आनी तिसरें मोगाचे बाबा भयण द क्रॉस ऑफ क्रायस्ट गिव्स अस जॉय सोम्याचो तो कुरीस आमकां संतोश दिता देखून आमी कुर्साची वाट आमकां संतोशाची ती वाट दुखाची वाट न्ही आनी हो संतोश क्रिस्तांव मात्र बगूंक फावतात कित्याक कोण सोम्याचो फाटलाव करता ताका मात्र हो संतोश आसा कितले सांत भक्त तांचे दग्ध न्ही कश्ट संतोशान फुड करून गेले आतां हांवें पळयता फट फिर्याद घाल आमच्या याजकांक लायकांक सबारांक फट फिर्याद घालन आमच्या आमच्या देशान जाता हेरां देशांनी जाता तांकां कश्ट मेळटा दग्ध न्ही मेळटात पूण कोणूच धैर्य सांडिल्लें ना सोम्याचे आतां संतोशांची येत आसात कित्याक सोमी सांगत आसा ताचें जुंव सुलाभ अवंग सुलाभ आनी तें हाळू देखून मोगाचे भावा भयणीनो कुर्साचे वाटे मदें आमी एक मागणें करता कितें मागणें आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता हांव ह्या सोम्या जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या कुर्सा वरवीं तुवें सोडला ही सगळो संवसार देखून हें आमचें मागणें आमकां सगळें कुर्साचें तें मोग आनी बापाचो मोग आमकां उगडावपो करता ह्या मिसाचें बलिदान मोगाचे भाव भयणीनो तस्स सोम्याचो तो कुर्साचें तें बलिदान एक अल्तार आसा तत्त सोम्याचें तें खुरीस आनी अल्तार सोम्याचें मेज कितें आसा थंयसर घडता कितें सोम्यान आमचे खातीर केल्लें महान कृत ह्या मिसाचें बलिदान तुका आनी म्हाका सोम्याच्या मोगांत रावून ताचो खुरीस घेवन आनी म्हजोय खुरीस घेवन चलोवंक आमकां आदार जावं म्हजे आनी तुमचे हे बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसले जाव म्हूण मागात देवा आमच्या बापा तूं खरे भक्तीची आनी शांतीची जर तुजे महिमेक फावो तो मान आमी दिसो कर आनी ह्या पवित्र गुठांत वांटो घेवन एका मोनाची आनी एका काळजाची आमी जावं निर्मी हे आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस पोट तुमचे सोवे आसूं तुमचाई सोवे आसूं आमची काळजां उभारुया आमी सर्वेस पोरात उबारता सर्वेस पोराक आमच्या देवाक धिन वासुया सर्वेस परा पवित्र बापा सर्पद्वेदराणी सस्नाच्या देवा सर्व काळे आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो
O caidoni tiso, ani amcha faidiazzo. Tuja moga chaputa vorvi, munsha cultu verslein. Tace svorvi novianam ka, tuja sarkiaci keli. Ya katir sagli rasna, anandan karta tuji seva. Prithumer tuka vakanta, taran mirlili tuji parza. Sargar yaka kalzan tuka dinvasta, tuja santa bhaktanchi sabha. Dekun sagla devduta sangati santo sun. Ami nirantari tuji stuti gaita. बापा खरोस तुम पवित्र तुम सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्याक धडून हिंदेनी पवित्र कर्म मी मागता हूँ जाऊँ ती आमका आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्तची खूड आणि रगत आपले स्कुशेन कसमरण सुसंगवेच्या आदी ताणे उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांग दिलो आणि म्हळे हो तुम्ही समेस्त घेयात आणि खायात ही मुझी खूड तुमचे पसोत समर्पणची तिसपरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या सिसांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सस्नी खररचे हे रगत पातकांचे बोक्साने मेळच्याक तुमचे पसोत आनी समेस्त मनशां पसोत तें वरोवतलें हे म्हज्या उडासाक करात बवर तसो घट पर घटूया तुझे मरण आम्ही समारता तुझे पुना जीवन को आम्ही बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जिवनपणासो आमी भक्तीपणी उडास करता हांव वो जिवीत सोंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फवो केलें देखून आमी तुका दिनवस्तांव जेजूची कुडणी रगत सवतले आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता हांव सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पिटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे ह्या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवनपणासो बुरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आनी तुजेर बुरवसो दवर हांगासर जमिल्ल्या आमा समेस्त तांची दया करणें मागता हांव आमकुवार मुरये देवाचे माये सांगाती सांग झुजे तिचो पती भगवंत धर्मदूत आनी सर्व काळीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी त
तंज संगता तुझे महिमा घवों कम का फवो कर जिजु ख्रिस्ता तुझा पुता वर्वी जस जिजु वर्वी जस जिजु संगता जस जिजु थई पवित्रत्म्याचा एक पुना सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सस्नाचा सस्ना आमीन जिसुनो आमका सर्गिंचा बापाची ओळख करून दिल्या आणि कुरसार्द या बापाची ओळख आमका दर दर म्हणून दिसता तत् बापाक उलो मारून जेजून शिकयलां तेंच मागणें आतां आमी म्हणया आमच्या बापा सर्गिंच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राजसमुख येवं तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस पडटो ग्रास आसा आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यां बक्षीत हांव तशें आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडून दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सुरवायटांतली विघ्नांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवन दारा जेजू क्रिस्तचें येणे बरवो शानत रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार का कुथीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुथांक बळय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही सुमया पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एक कोटान सांबाळ तुजी येते राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक सुमयाची शांती सदां खाल तुमचे सवय आसूं एकामेकाक शांती दियात देवाची शिळी देवाची शिळे संसारचे पाप करतले आमची का पुत्र देवाची शिळे संसारचे पाप करतले आमका शांती दी हो सुजेसू कुरसार मरोन आमची सुडवोन केल्लो बापाच्या मोगा मोग आमकां उगडापो केल्लो देवाची शिळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शिळयेच्या जेवणाक आपण लाबुल्ली आमी खंडीत सुभागी म्हजे भितर येवचे म्हाका फुवना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली ख्रिस्तची पुनरगत म्हाका सस्नाच्या जिविताक सांबाळून सावे तुजा
सर्वेस्परा जिव्या देवा तुझ्या उतराच्या आणि संस्काराच्या जीवनान तुझ्या बाबर्थ्यांक तू पोसताय आणि जिवीत दिताय. तुझ्या मोगाच्या पुताच्या मोलीक मांस रगत घेवन ह्या बोवर्थ्या देण्यांसो आम्ही सड आणि सड फळ काढू आणि ससनाक त्याच्या जिवीताची भागीदारां जावंक पावू. उपकार आम्ही मागता आमच्या सुम्या जेसूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू. सर्पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रोत्म तुमचेर आशीर्वाद घालू. वसून येयात क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडता. बाळका जेजूचे नोवेन मनशाच्या भुरग्या सांगता रावसो म्हजो संतोश म्हणटा स्वामी. जेजो मनशाचो येस हांव जियेलो सरताच्या गजदारी तो मनशां पावलो. पेडा गुण करून दैवीक वयज म्हणलें हांव ताका फावो जालें. ज्ञानारायण शिकलो जेजो मेस्त्री म्हणून आवडलो. आतां ताच्या पवित्र बाळपणांत हांव मनशांक गजदारी तो पावता. जेजू बाळो म्हणटा कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दिता. आमची मागणी आनी त्या सामानी राद्या जेजू बाळकाच्या पांयां तळांत आमी दवरुया. जेजूचो खरेपणी आमी मोग करतां तर जेजू बाळकाची भक्त आमी खरेपणी आदारतां तर जेजू कुर्सावेणे आमकां मेळना. कुर्सार उमकळलो जेजू संवसाराचो सोडवणदार जावन आसा. तेंच कुर्साच्या बलिदान आतांच आमी भेटयलां. कुर्सार ताणें वरयल्लें मांस आनी रगत आमी सेवलां. तोच तो बाळक जेजू, तोच तो कुर्सायलो जेजू. खुरीस जर तसो दिनाय जेजू तुका मेळचो ना.
त्या देखून जिवितांत येवचे कश्ट वा प्रत्येक जावन जेजून आमकां वावूंक दिवचो खुरीस तो मोगान स्विकार करूंक न्हय फकत आमच्या वणटेनी उमकळावंक वा गळ्यांनी तो चेनेक उमकळावंक म्हाकार धैरान मोगान भावार्थान कुर्साक वेंग मारूंक कितलो चड हांव कुर्साक वेंग मारतां तितलें चड म्हजे आत्मे जिवेत मुखार सोंग साद्य जाता म्हजो आत्मो नितळ जाता देवा ते एक जावंक साद जाता कुर्सा मुखांत जिवेत मेळटा जिवनपण मेळटा बाचा बी आनी चड व्हड मेळटा हें सत मानून घेवन जियोंक आदार मागया. आमच्यो लौकीक गरजो कुटुंबाच्यो गरजो जावं पुरो बरी सैरीक बरें काम बरें घर हें सगळें आमी मागता हांव हेरांनी आमचे कडेन मागोवंक सांगलां आसतलें तांच्या गरजो जिजबळका मुखार दवरुया आनी सांगता म्हणया ये बगेव जिजबळका तुजी सहपदी अजय भितर उगडा बी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांनी उखलोलो आसता बरो तूं आमकां आमच्या बापा सारकीच्या तुजें नांव पवी जावं तुजे राज आमकां येवं तुजे कुशी सगळ्या जाता तशें संवसारांत जावं आनी देवाचो पोत मनीसलो नमान मरे कृपे मरे लय स्वामी तुजे सांगता आसरे बी तूं सदैवण सदैव फळ जो कुशीन जेजू आनी देवाचो पोत मनीसलो नमान मरे कृपे मरे लय स्वामी तुजे सांगता आसरे बी तूं सदैवण सदैव फळ जो कुशीन जेजू आनी देवाचो पोत मनीसलो नमान मरे कृपे मरे लय स्वामी तुजे सांगता आसरे बी तूं सदैवण सदैव फळ जो कुशीन जेजू महिमा बापाक आरे पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जेजू बळका आमचे बेसांव घाल आनी आमचे मागणे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जेजू बळका आमचे बेसांव घाल आनी आमचे मागणे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जेजू बळका आमचे बेसांव घाल आनी आमचे मागणे जेजू बळका मागणे ये जपाच्या जेजू बळका आमच्या बेजार काळजांचेर एका गुरुजी दीस घाल म्हूण तुजेर आमकां सरपडून आमी मागता तुजें इतलें बिरमथेन भरलें मोवाळ काळीस आमची मागणी स्विकारसूं दी आनी इतल्या इतरेगान मागची कृपा आमकां दिवन दी काड आमचेर सरकस निरासपण आनी तुजे कुमुखांनी बुजोवण आमकां धाड बापा आनी पोयर तुम्या सांगता आमी तुका वरूच्या सदां सर्वता आमेन. बाळका जेजूक अर्घा देवचो वेळ जायते उपकार आमकां मेळ्ळ्यात जावं आत्मीक वा लौकीक ह्या सर उपकारान ताकाचो उपकार बावडया. आनी म्हणया ये बो उतार बाळो जेजू तुजे मुखार आमी सरपडता हांव तुवें आमकां तें केलें देवळा उपकारा खातीर आमच्या अर्घां भेटोंक आमी आयल्या हांव तुजे काकुलती आमी वर न्हयतले हांव तूं जावन आसा आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार आमची सगळीं पाती न्ही तुजेर आमी दवरता हांव तुज्या अजा बाजा इमाचे मरे फाल तुजे भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी सर लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजे खेळान तरी दैवीक मजा जोडून दीत संस्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेसू आमेन. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमच्या सुवेर वळून तुमचें संरक्षण करूं तुमच्या भितर तरवान तुमकां सांबाळूं तुमच्या मुखल्यान तरवान तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या फाटल्यान तरवान तुमकां राखूं तुमचे वय तरवान तुमकां आशिर्वाद दिवं जो बापा आनी पोरत पे सुवें जियेता आनी अर्ज करता सस्नाच्या सस्ना तुमकां सर्वांक बरो दीस मागता. Kusa namanam cha mukha kurta naman kursa zaini vota naman kursa amcha sumya cha kursa marna paryan chesu karte usalo chesu melo jivan salo Kursa Atmanata
Oh God.